आम्ही UK गोवन डायनेमिक ग्रुपाच्या नावान सगळी म्हजे भयणो म्हजे भाव एकठांय जाल्यात. आमचो सपोर्ट आनी प्रेयर करपाक बाब एडबर्ग पेरेरा, जो तुमकां खबर आसा भरपूर इंजर्ड आनी क्रिटिकल कंडिशनांत हॉस्पिटलांत आसा. ताका मारून 32 स्टिचीस पडलेले आसात पुलीस स्टेशना भितर. खऱ्यांनीच ही दुखाची खबर आनी हांव मागतलो आसलो UK आसले सगळे गोंयकारां थंय ताज्या पासत मागूंक आनी ताजी बेगीनूच भलायकी सुदारल्या पुरो. पूण कित्याक तो जावन आसा आमचो एक भाव, आमचो क्रिस्तांव भाव आनी कोणाचो एक पूत आनी कोणाचो भाव. ताका लागून उपकार मागतलो आसलो सगळ्यांनाय ताजे पासत मागूंक बेगीनूच तो बरो जावन घरा येवं. आमी सगळे हिंगा गोंयकार आहाय ते आतां हिंगा UK हे सगळे कितें तुमगे ऑर्गनायज डायनामीक ऑर्गनायजेशनाचे एक सांगूंक सोदता गोंयकाराक, आमी सगळे एक भाव, आमी एकमुखाक पावपा जाय. पुलिसांक गव्हर्मेंटान स्टॉप करूंक जाय. लोकांक मारूंक एलावड ना. पुलिसांगे रायट्स काडपा जाय, तांकां मारूंक जायना. खंयच्याय इंटरनॅशनल गांव आसा आनी थंय पुलीस मारना सिटिजन्सांक, फकत तांकां हेल्प दिता. सो हें फॉलो करचें आमगे गव्हर्मेंटान. पुलिसां राग येवचो आनी आमी सांगताय पुलिसान आमकां लोकांक गोंयकारांक हेल्प करपा जाय, कित्याक ते गोंयचे पुलीस. सो गोंयकारांक हेल्प करना जाल्यार कोणा हेल्प करतले ते. आनी असो मार घालपा न्ही लोकांक, लायफ थ्रेटनींग हो मार घायलो तेका. आनी आमकां तें जिवा बरें आमकां दूख लागता. तें अशें करून आमी चोवप आमगे गोंय पयलीं अशें करून जायनासलोलें आमचे तेंपार. पुलीस आमकां आमचे तेंपार हेल्प करताले आमकां लोकांक. आनी आतां हें असो रेजिस्टन्स पुलीस कितें कोत्ताय आमकां कांय खबर ना. सो प्लीज गोंयकार म्हज्या भावा, आमी एकठांय जाय हे वखदार. आमी सगळे हेल्प करपाक आमी बरे भाशेन रावपा जाय. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं सगळे लोकांक. सगळ्यांक गोंयकारांक मायमोगाचो येवकार. आमी चड दुखी एडबर्गाची खबर आयकून. ताका तो एकलोच मायम पायचो पूत, ताका मारून सारकें हॉस्पिटलांत तो सिरियस आसा. दीस इज नॉट अ फेर एट ऑल. हे पुलिसांनी हे मातशी मारपा न्ही. पुलीस आनी सेव करूंक जाय लोकांक, न्ही मारपाचो. आनी ताका इतू मार घालपाचो न्हू, कितें हें ताका कोण तो हे भाशेन करपा न्ही. तेगे माय पाजी दुखा हे चोवपाक गेले एक सारकें आमकां पासून काडीज आमची आबादार जाता. बट इट्स नॉट फेर. आनी CMान मातशें प्लीज तुवें हे सगळें चोवन हें करूंक जाय. कित्याक तूं कांय ते पिक्चरांतूय दिश्टी पडना आनी कांय एक्शनूय घेयना. बट आमी देवाक मागताय एडबराक बेगीन बरो जावं आनी घरा कडेन जेजूच्या पवित्र अमोनी रोगतान ताका बरो करून तेगे आवय बापायच्या घरान पावल्या प्रमाणे आमी देवा लागीं मागताय. थँक्यू. थँक्यू आयला. वेलकम. आमी आयज एकठांय जाले हांगा आमचो भाव एडबर्ग, जाका पुलिसांनी इतली मारहाण केल्या तेजेर. तो सारके क्रिटिकल कंडिशनान आयज हॉस्पिटलान आपले जिविताचे वयर झूज मांडटा. आमचे पुलीस फोर्स तांचे कायदो आमच्या लोकांची सेवा करून आनी ताका प्रोटेक्शन दिवपाक, न्हू हे भाशेन मारपाक. तो कितेंय वायट केल्लें आसत जाल्यार पासून ताका बरे भशेन समजावपाक शेकताले वो ताका हात लावप न्हू. आनी हे भाशेन मारप दॅट्स नॉट ट्रू, दॅट्स नॉट करेक्ट. लॉ एंड ऑर्डर आमची गोंयची खरेंच बिगडलेली आहा. CMाक विचारलें जाल्यार CM फकत आसता आपणान ऑलरेडी एक्शन घेवपाक सांगला तेजेर, आपणान ऑलरेडी एक्शन घेवपाक सांगला तेजेर, इतलेंच उतरां तेजी. तेज्या फुडें तो कितें करता आनी कितें करना तें आमकां कांयच खबर ना. आमी मागताय आयज देवा कडेन मागता एडबर्ग आमच्या भावाक बेगीनूच ताजे पिडेंतल्यान ताका हात लावन ताका बरो कर आनी ताज्या आवय बापायच्या गोपान बेगीन ताका बरो धाड म्हणून आमी ताजे खातीर हांगा मागता. आनी आमी काळजांतल्यान विनंती करतात आमच्या CMा कडेन, असले हे जे वायट आमच्या गोंयांत घडटा ताचेर खंय तरी फूल स्टॉप लावपाक जाय.
डेली एक एक गजाल आमी सोशल मिडियाचेर न्यूजाचेर आयकतात. सो आयज आमी मागता आनी एडबर्गा खातीर आमी मागोवंक हांगा स्पेशली एकठांय जाल्ले आसा. देव बरें करूं. आमचे गोंयकारां पासून मागता विनोदी कोत्ता सगळीं एकठांय जावन हें सगळें वायट आहा तें पयस करूंक मागता. आमचे एडबर्ग भावाक जायती पिडापीड जाल्या, जायतो मारहाड गायला आनी तो हॉस्पिटलांत आसा. आमकां दूख भोगता आमच्या भावा भयणांक त्रास करता. हे पुलिसांनी लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेवप पूण प्रोटेक्शन दिवपाक जाय सगल्या लोकांक. हे आमच्या गोंयांत दिसान दीस चलत आहा, वायट जायत आहा, एकामेकाक मारीत आसाय. हें सगलें गव्हर्मेंटान स्टॉप करपाक जाय आनी पुलिसांक रायट दिवप न्हू लोकांक मारूंक पूण लोकांक प्रोटेक्ट करूंक. आनी सगल्या लागीं मागता सगळीं एकठांय जावन हें सगलें वायट आहा तें आमच्या गोंयांत पयस करपाक तुमचो आदार मागता सगल्या गोंयकारां लागीं. आनी मागता हो भाव बेगीन बरो जाल्ला पुरो म्हूण आनी तेच्या घराक पट्टून पावला पुरो म्हूण विनोदी करता देवा लागीं. थँक्यू व्हेरी मच. सगळ्यांक तुमी तुमचो मोलादीक टायम दिवन येयली म्हणून एडबर्ग भावाच्या भलायकी पासून मागोवप. सगळ्यांक तुमकां आनीक पाव UK गोवा डायनॅमीक ग्रुपाच्या नांवान देव बरें करूं. थँक्यू.